संतोषाच्या उमाळ्याने भरो काळजा आमची तुझे ते उभारू तुका हसू तुका वळणू गायता एका साड्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दुनिया सृष्टीच्या रचणारा ही कृपे सागोरा वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दुनिया सृष्टीच्या रचणारा ही कृपे सागोरा. देवरो दिसते तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो तशेंच समेस्त भक्तीकांनो बो पवित्र त्रिंदादीच्या ह्या दबाजीक परबेच्या समयाच्या मिसाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. एका काळजाची मनाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया. त्रिंदादीची ससाई आनी आदार विशेष करून ह्या संदर्भार आमचेतूय आमच्या कुटुंबांतूय आमी मागून घेवया. अर्गामी स्थिता फबियन येसेमेंडून सदावकतारी देवदीन बेन्नी रोड्रिगेस हेच्या पहिल्या वर्साचो मगणाचो उडास कडून तिच्या आत्म्या मेस्तिता रॉकी रोड्रिगेस आनी कुटुंब मिरन रोड मुंबई लाभलेल्या सर्व बरेपणाक देवाक अर्गासान जेजूच्या पवित्र काळजाक मरिया मायेक सांजुदाच्या मनाक अर्गासान मीस भेटयता. रायमंड क्रास्टा आनी रायनोल्ड क्रास्टा आनी कुटुंब ताणे तांचेर त्या खातीर विशेष करून मागया. तशेंच देवादीन फेलिटा पिंटो हाचो मरणाचो 10व्या वर्साचो उडास कडून ताच्या म्यामीस दिता. फ्रांसीस आनी डायना पिंटो गोरेगांव मुंबई हे सर्व त्या खातीर मागया. आम्हा समेस्तां खातीर मागया जे कोणा मागतान बसयलांचो उडास कडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्यानो पवित्र त्रित्वीची जावन आसच्या आमच्या जिविताचो आरंभ आनी शेवट आमची देवसुती आमकां बाप पूत आनी पवित्र आत्मा मदें आसा मोगा एकवटाचो संबंद जिवोवंक आपोवणें दिता. पवित्र तित्वीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून एकामेकाच्या संबंदांत प्रामाणीकपणी जियोवन आमच्या वैयक्तीक कुटुंबां आनी सामाजीक जिवीत पवित्र तित्वेच्या बेसावांनी भरिल्ले जावं म्हूण भावार्थ्यान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. मुगळ भाव भयणीनो पवित्र त्रिंदाद आमच्या आत्मीक जिविताचें आरंभ आनी मोळ जावन आसा. हर एक आमची मागणी पवित्र त्रिंदादक मान करून आमी सुरू करता. आशिर्वाद मागून सुरू करता आनी संपयता. असलो त्रिंदाद बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमकां आपल्या कृपेन भरून दी. आशिर्वादांनी भरून आमचें जिवीत ते नंदन करून दी म्हण विशेष करून ह्या संदर्भार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. नितळ काळ समानान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समय तयार करया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा तुजें उतर तुज्या पुता बारी पात तुवें आमकां उगडापें केलें पूण तुज्या उतराचेर बरोसो आमी सांडिल्लो आसा. तुका आमी विसरल्ले आसा. तुका आमी अपमान केल्लो आसा. ह्या सर्व सुखी खातीर आमी पश्चाताप पावता भक्षणे मागोवन म्हणटा. उडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळ दाख उडदयेन सर्वेस्परा
आमचे तुजी काकूळत दाखय. मगळा जेजू हे संवसार येवन आमच्या मदें रावून देव समोग तुवें आमकां कळीत केलोय आनी ते समोगांत रावंक तुवें आमकां उलो दिलोय. पूण आमी तुडेपटी स्वार्थी जाल्या, मसरी जाल्या, अहंकारी जाल्या आनी तुज्या मोगा विरोध आमी केल्ल्या वचून तुका आमी अकमान केल्लो आसा. पश्चातापावता हांव समया मोक्षणे मोगोन म्हणटा हांव. व्हडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. व्हडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. मोगळा पवित्र आत्म्या तूं त्रिंदादी सोतिस्रोसण पाराक्लीत स्पिरीट तूं आम हर एकल्यांच्या गरजां पावताय, आमकां देण्यांनी भरताय, फळांनी नेटयताय. आनी ह्या संदर्भार आमी तुजें पवित्र तेंपल जाता आनी तूं आमचें थंय वस्ती करताय. आमच्या खोट्या जिणी वरवीं आमी संवसारी आशा आनी संवसारी अभिलाशा वरवीं आमच्या कुडी रक्ताच्या मासा ओडणेच्या त्या जिविता मुखांतरे आमी आमचें जिवीत आमी बसयल्लें आसा. आमचें पवित्र मंदीर तुका फोव नात असलें केल्लें आसा. ह्या मुखांतर तुका आमी आमच्या जिवितांतलो भायर गेल्लो आसा. पश्चाताप भोवता हांव पवित्र आत्म्या बक्षी म्हूण मागता हांव. व्हडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. व्हडदयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळत दाखय. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा उंचरगी आणि शांती ताच्या ईशा सुसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिवासा तुझ्या तुवे बापासून आम्ही तुका वाद करता. सुन्य जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूळत कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता इकलोस तू पवित्र, इकलोस तू ईश्वर, इकलोस तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. इकडी बरदोळे दांपी आमच्या आमच्या गरजा गती ते सवगतीर विशेष करून मागे. देवा आमच्या बहुमोगाळ बापा तुझ्या अखंडित जिवितांत आमी भाग्यवंचाक तुवें तुज्या सासनीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो पवित्र गोठ मनशां उगडापो केलोय.
कुरोबावार्थ तुवें आमकां उसारूंक दिलाय देखून सासणीक त्रित्वे स्वप्रताप आनी आमी गायतांव आनी ताच्या सक्तेच्या परजळीत करण्यांनी तिचे एकपण वळखून तुमकां ते गाय जाणांक त्रिएका देवाक कलतेपणी आमी प्रणिपात करतांव सगळ्या काळजांत तुमची महिमा वाकणतांव आनी आमची भजन तुमकां मानवो म्हूण आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. मोनयांच्या पुस्तकांतलें वाचप. देवाची जन्मय अशें म्हणटा, आपल्या कामाच्या आरंभाक सरस्परण म्हाका रचली, ताच्या पुरातन कृत्यां मदें हांवूच पयली. पुर्विल्या काळांतावन आरंभातावन पृथ्वेची उत्पत्ती जावचे आदीं ताणें म्हाका थीर केली. म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोर नातले, उदकाचे झरी उमळून नातल्यो. पर्वतांक ताच्या स्थानार तीर करचे आदीं दोंगर उबे रावचे आदीं हांव जल्मलें. ताणें आजुनी पृथ्वी आनी शेतां वा भुंयची पयली मूठभर माती लेगून करूंक नातिल्ली. जेन्ना ताणें आकाशाचें निर्माण केलें तेन्ना हांव थंय आसलें. जेन्ना ताणें सागोर भोंवतणी वर्तूळ घालें, जेन्ना ताणें वयल्या कुपांचें स्थान निर्धारीत केलें आनी सागोराच्यो झरी पुटाश्यो केल्यो, जेन्ना ताणें दर्याच्यो मेरो निश्चीत केल्यो आनी उदक मेरा भायर वचन अशें आज्ञा दिली, जेन्ना ताणें पृथ्वेची बुन्याद घाली तेन्ना हांव एक निपूण शिल्पी परी ताचे सवें आसलें. दिसान दीस हांव ताका संतोशभरीत करतलें. सगळो वेळ हांव ताचे मुखार खेळटलीं. ताच्या संवसारांत हांव खेळटलें आनी मनशां मदें हांव आनंद भोगतलें. देवाचें उतार हें. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, कितले व्हरते नांव ते तुजे अख्या प्रितुमेचे. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, कितले व्हरते नांव ते तुजे अख्ये प्रितुमेचे. तुज्या हातांचो वावर म्हूण आसलेल्या अंतरळाक हांव दीस लायताना आनी एका मांडावळीन थंय कंसयलेली सन्नकेत्रां देखताना. मनीस कोण तुवें ताचो उगडास करच्या, विनाशी मनीस कितें तुवें ताची पर्वा करच्या. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, कितले व्हरते नांव ते तुजे अख्ये प्रितुमेचे. तरी देवदूता उपरांत दुसरें स्थान तुवें ताका दिलाय. व्हड महिमेन आनी वैभवान तुवें ताका नेटयलाय. तुज्या हाताच्या रसनाचेर ताका अधिकारी नेमलाय आनी रचलोलो संवसार ताच्या पांयां तळा दवरलाय. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, कितले व्हरते नांव ते तुजे अख्ये प्रितुमेचे.
सर्वेश्वरा आमच्या देवा कितले वरते रावते तुझे अख्ये प्रितुमेचे सांपावलोन रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जडलां आसता आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आतां देवातें शांतीन जियेता. आमी आतां आसलेल्या कुरपेच्या पावंडार आमी पावाशें आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानस आनी ताचेच उद्देशी देवा सवें आमकां वैभव लाभतलो म्हूण बरवो सदन उल्हास पावता. तितलेंच न्हय, आमच्या कश्टानवरां ती आमी संतोश पावता. कित्याक कश्टानवरां सोंसणिकायेक वाट करतात. सोंसणिकाय आमची तिरासण पारखूंक पावता आनी तिरासण आमच्या बरवोशाचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव. असलो बरवोसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Hallelujah, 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 Hallelujah. आनंद बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जो आसा, जो आसतलो आणि जो आसतलो त्या देवा. Hallelujah, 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 Hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसो. भगवान जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्याचे सांग म्हणे आनी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तुमकां त्यो वावूंक तांकां. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवंक सोदा, आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो आनी निश्चय म्हाका महिमा दितलो. जे बापाचें तें सगळें म्हजेंच, देखून हांव हे वेळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे थावन घेतलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, तशेंच भुरग्यांनो, मनशाची जाणवाय आमी चिंतूंक बरो ती अपरिमीत जाणवाय मनशाची. कित्याक तशें म्हणटा आमी? कित्याक म्हळ्यार संवसाराची प्रगती अशी जाल्या की आज संवसारांत मनीस कितें करूं की सांगता. पयल्यान पयलें एक काळ आसलो, मनशाक कांयच गुर्तू नासलें. मनशाक घरांत रावंक गुर्तू नासलें, माथ्यांत जियेतलो मनीस. मनशाक वस्तूर घालूंक कळीत नासलें. मनीस नागडो जियेतलो, विणगेन जियेतलो. मनशाक मांस रांदून खावंक म्हणजे भाजून खावंक, रांदून खावंक कळीत नासलें. जिवें घातलो मनीस एका काळार.
क्रमेण मनशान मास जिवें भाजूंक सुरू केलें, ताका इल्लो मसालो घालूंक सुरू केलें, ताका इल्ली मीठ मिरसां लावंक सुरू केलें आनी आतां मनीस बरें बरें गांवचें तशें भायलें इंडियन फॉरेन चायनीज असलें विविध खाणां खावंक सुरू जाता. मनशाक एका गांवांतून आनी एक गांवाक वचोंक घडयत नातलें. एकाच गांवांत जल्मतालो त्याच गांवांत मरतालो आनी एक गांवां सावन घडयत नातलें. अमेरिकाच्यांक इंडिया सावन गोत नातलें, युरोपाच्यांक अमेरिका सावन गोत नातलें, इंडियाच्यांक ऑस्ट्रेलिया सावन गोत नातलें. त्या त्या गांवांत त्या त्या एका संस्कृती प्रमाणे ती जियेताले. मनीस वाडत वाडत वेताना मनशाची जिवितांत मनशाची जाणवाय ताणें वापरूंक सुरू केली. मनशान वस्तूर न्हेसूंक सुरू केलें, बऱ्यांतलें बरें वस्तूर न्हेसून फॅशना वयर फॅशनां करूंक सुरू केलीं. मनशान माणट्यांतल्या भायर येवन एक ल्हानशा गुडसलांत जिवंक सुरू केलें. ताका एक कूल घालूंक सुरू केलो, ताका एक मोडलां घालूंक सुरू केलीं, ताका एक पक्कासे दोन नळे घालूंक सुरू केले आनी ताका एक टॅरेस घालूंक सुरू केलें. आतां व्हडल्या मजबूत बंगल्यांत मनीस जियेता. एका गांवांत आनी एका गांवाक खबरदारी जे जाल्यार एक पटी त्या वळच्या कालार मनशान पांय वाटेन वचोन टप्पल दिवंक आसलें. पांय वाटेन वचोन हे टप्पल रायाचें वा कोणाचें फर्माण तें दिवंक आसलें. क्रमेण पांयवट ही जाली, घोड्याच्या पाठीर बसूंक सुरू केलें. कांय एकल्यान रोज सोदून काडलें, गाडयेर बसून वचूंक सुरू केलें. कांय एकलें इंजीन सोदून काडलें, कांय व्हेकलां आयलीं. अशें क्रमेण एक टॅलिग्राम आयलें, क्रमेण एक फोन आयलें, क्रमेण एक मोबायल आयलें. आतां सगळें वर्ल्ड डिजिटल जालां. आदीं अमेरिका वेचें सोडा, अमेरिका आसलेल्या मनशांक फोनार उलोवंक कश्ट जातालें, फोनार उलोवंक कश्ट जातालें. आतां खिणा भितर आमी कॉल करयेत, तें आसतना जेवतना पळयत, तांणी खेळटाना पळयत, तांचे संभ्रम पळयत, सगळो संवसार खिणा भितर एका सेकंडा भितर एका मिनटा भितर हांगा जावन आसलेल्या पयर परगांवांत आसलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सनाय लागीं उलयत. आदीं एक काळ आसलो, आमी गेल्लें पत्र तें पावोवंक कितले दीस लागताले, 15 दीस लागताले. ताणें तें पत्र वाचून पाटीन जाप आमकां बळटाना परत 15 या 1 म्हयनो लागतालो. आनी तवळ हांगाचें मोती फेस्त वचून पास्कां फेस्त मोती फेस्त वचून हांगाचें क्रिसमस फेस्त येतालें. क्रिसमस फेस्ताचो संदेश वचून पाटून पाटी येताना पास्कां फेस्त पावतालें. पास्कां फेस्ताचो संदेश वचून परतून पाटी वरतना परतून मोती फेस्त येतालें. असले दीस आसले. आमी कांय परगांवां गेल्ल्या वेळार आमच्या घरच्याडे गेले कांय उलयचें म्हण गेल्या जाल्यार STD फोनाक वचोचें आसलें, STD बुथाक वचोचें आसलें. थंयसर येद्दी लायन आनी पावस येयल्या दिसांनी आमची गांवची फोनां एक्की चलना. खंय फोन केलें जाल्यार कुयींग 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 करून आवाज येतालो आनी सड्ड उलोवंक नातलें. सड्ड उलयलें जाल्यार फाटले जोर करताले, आमकां फोनार उलोवंक कितें उलयताय दवर फोन म्हणून. आनी उलयतना थंय पडटालें बिल्ल 22 रुपये, 40 रुपये, 50 रुपये, 60 रुपये अशें. आतां सगळें बदल्लां. एक विमानां उपतात, 300, 400, 500, 600 जाणां एकच पटी बसून तांची लेगीत, तांचें जेवण, तांचें खाण, तांचें सगळें वजन वोवन येदें व्हडलें विमान एका भुमींत आनी एका थंय आकाशांत वचून आनी एका भुमींत देंवता थंयसर, दर्यो क्रॉस करून देंवता थंयसर. पळया कितें व्हडली एक ट्रेन, इतलीशी डब्बे सांगाता घाल फास्ट, एक 200 किलोमिटर वयर फास्ट धांवता ती. इतलो लोक त्या ट्रेनीर आसतात. कितले बरी सुबीत बसां, कितले सुबीत कारां बऱ्या मार्गार धांवता आसतना पळया मनशाची जाणवाय आमी चिंता भोव वर्ती जाणवाय. मनीस चिंता आपूण देव, मनीस चिंता आपूण सगळें आपणें हें केलां, कितें आपणें जोड घेतलां म्हण चिंता मनीस. बेंगलोरांत तुमी गेल्यात जाल्यार इलेक्ट्रॉनीक सिटी आनी इतर तुमी त्या थंय गेल्यार व्हडल्यो कंपनी आसात. IT कंपनी आसात, सॉफ्टवेअर कंपनी आसात. पळया किना भितर कितलोसो लोक थंयसर काम करता, कितले सॉफ्टवेअर क्रिएट करता आनी कितें पुरो करता मनीस. पूण हें सगळें मनशान चिंतचें, मनशाची जाणवाय अपरिमीत. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, मनशाची जाणवाय अपरिमीत तरी देवा मुखार तें एक पिशेपणूच सय. मनशाची जाणवाय देवा मुखार एक पिशेपणूच सय. कित्याक म्हळ्यार
मनशाची जाणवाई देवाच्या जाणवायक बिलकुल तुलन करूंक साध्य ना. पळया मनशान सादारण देवाच्या एक 5% जाणवायक येजे जाल्यार लगभग इतलीं वर्सां लागलीं पृथ्वीक, इतलीं वर्सां लागलीं. आमी ल्हान आसतना आमच्या घरात टी व्ही नासली, टी व्ही पळोवंक नासली. ताज्या उपरांत एक टी व्ही आयली, ती ब्लॅक एंड व्हायट टी व्ही येदी व्हडली न्ही गे, तातूंत समोर दिसूंक दिसनासलें, मनीस पुरा कळेत दिसताले आनी दोळे मात, दुसरें कांय ना तातूंत. ताज्या उपरांत एक कलर टी व्ही आयली. ताजे पयलीं रेडिओ आसलो, रेडिओ आनी गुणोवचो अशें गुणोवन दवरचो, खंय वारें गुंतावळें थंय तेन्ना इल्लें बरें आयकतालें, आनी ताका खूब आवाज मात, वारें मात आयकता, दुसरें कांय आयकनासलें. एका वेळार पळया आतां त्यो टी व्ही खंय आसात, कांयच नात. आतां त्यो रेडिओ नात पळोवंक, आतां ती फोनां खंय आसात, फोनांय नात. एका काळार आसलीं मनशाची प्रगती जाल्या आनी मनीस उंचल्या पावंडा पावते आसा. आज जाल्ले मोबायल तें परवां कोणाक नाका आनी एक दुसरेंच मोबायल येता, बरें पोरणी कोणाक नाकात. मनीस वा संवसार बदलूनच आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाची जाणवाय अपरिमीत. मनीस ती जाणवाय जोडच्या खातीर दिसान दीस प्रयत्न करता आनी देवाची जाणवाय आपणोवच्याक तो फुडें सरून आसा. आनी ह्या संदर्भार देवाक भोव संतोश भोगता. कित्याक म्हळ्यार जेजू म्हणटा तुमी सर्वांनी देवा बरी जायसय, देवा बरी जायसय. देखून आमी बसलेडेच बसचे न्ही, आमी फुडें वचोंक जाय. म्हणलें सत हेचें पयलें वाचप म्हणण्याचें पुस्तक आमकां सांगता. ह्या म्हणण्याच्या पुस्तकांत देवाच्या जाणवायेची अपरिमीत एक जाणवायेची एक झळक थंयसर घाल्या. देवाची जाणवाय म्हणटा संवसार रचच्या आदीं, उदक रचच्या आदीं, सुर्यो रचच्या आदीं, उजवाड आसच्या आदीं म्हजी जाणवाय आसली, म्हजी जाणवाय आसली. ह्या जाणवायेन ही पृथ्वी रचल्या, ह्या जाणवायेन उदक रचलां, ह्या जाणवायेन उजो रचला, ह्या जाणवायेन सगळें रचलां मनशाक. ही जाणवाय अपरिमीत पळया. म्हणजे मोगाच्या बाबडीन एक काळ आसलो संवसार चिंतलो ल्हानसो आसा म्हण. संवसार एका बुशये बरी आसा म्हण म्हणटाले थोडे. संवसार कसो आसा? संवसार कसो आसा? हां, बुशये बरी आहा गे, बोला बरी आसा. संवसार एका बोला बरी आसा, बोला बरी. आनी ओ बॉल रावलेडेत आसा गे, गुंता फास्ट गुंता गुडगुड अशें गुंत आसा. कितले आमकां कळना, आमी त्या बॉला भितर आसा, आमकां कळीत ना आमी त्या बॉला वयर आसा. फास्ट गुंते आसा. कितले फास्ट गुंता. हांगा तावन गुंक सुरू करतना हांगा येताना बळे 24 गंटे लागतात. कळ्ळें. आतां हांगा तावन अशें गुंतना एक रावंड येजे जाल्यार भुमीक आपणाच्याच कुशीन एक रावंड येजे जाल्यार 24 गंटे गुंतात. 24 गंटे लागतात. म्हळ्यार एक रात आनी एक दीस. हांगासर वयर सूर्य आसा. सूर्य भुमीच्या बोवारी गुंता की भुमी सुर्याच्या बोवारी गुंता. सूर्य आसा पळय, सुर्याच्या बोवारी भुमी गुंता की सूर्य गुंता. सुर्याच्या बोवारी भुमी गुंता. आपणाच्या बोवारीन तूं गोवन सुर्याच्या बोवारी गुंता. सूर्याच्या बोवारी आपणाच्या बोवारी गोवंक 24 गंटे लागतात. तरी सुर्याच्या बोवारी एक बोवाडो येवंक भुमीक कितले दीस लागतात? 365 दीस. एक वर्स लागता पळया. एक वर्स म्हळ्यार तेदो व्हडलो आसा सूर्य. ताच्या बोवारी एक रावंड येयचें जाल्यार देखून आमकां रात आनी दीस, देखून आमकां हिवाळो काळ, दगिसो काळ, अशें पुरा पावसिलो काळ पुरो आमकां येता. देवाची जाणवाय अपरिमीत. ती भुमी कोणें गोवंक लायली? ती भुमी खंयसर शिरकोंक ना, एका आकाश मंडळीन ती आसा, ती गुंता. पण देवाची जाणवाय अपरिमीत. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एका काळार मनीस चिंतलो भुमी प्लेटी बरी आसा, प्लेटी बरी ना, भुमीच घुवना, तटस्थ आसा म्हण चिंतले हांव. ना, भुमी रावंड आसा. भुमीक गुरुत्वाकर्षण सकत आसा. देखून ती आमी पडना, आमी जडना, आमी भुमीक अंदून आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणी, ही सगळी जाणवाय देवाची अपरिमीत जाणवाय. त्या जाणवायेन आमी जियेता. देखून आयच्या दिसा आमी त्रिंदादीची परब आचरण करतना पळया. त्रिंदाद म्हळ्यार कोण? बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा. बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा. देखून आमची हरी एक मागणी आमी सुरू करता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणटा आमी त्रिंदाद. हो कोण त्रिंदाद? त्रिंदाद कोण? बाप कोण? बाप तो आदी आसलो, आतां आसा आनी मुखार आसतलो. तो जावन आसलो शब्द. पळया, शब्द.
पयलीं उत्पत्ती पुस्तकांत आमी पळयता आमी थंयसर देवाचें उतर म्हणटा आमी संवसार वसूया. आमी म्हळ्यार जाणवाय देवाची जाणवाय म्हणटा आमी संवसार वसूया. म्हळ्यार थंयसर बाप आसा, थंयसर पूत आसा आनी थंयसर पवित्र आत्मो आसा. पळय बायबल आमी पळयलो जाल्यार बायबलांत एक पोरनो सोल्लो आसा न्ही गे, मागीर एक सुवार्थ आसा, मागीर एक मागीर कितें आसा धर्मदासाचीं कृत्यां, पावलोचीं पत्रां आनी उगडापणाचे ग्रंथ आसा. पळया हांगासर तेगांची कामां आसात. पोरण्या सोल्ल्यांत देवाची कामां डायरेक्ट देव मनशा लागीं उलयता. देव अब्रामा लागीं उलयलो, देव इजाका लागीं उलयलो, देव जाकोबा लागीं उलयलो, देव मोइजे लागीं उलयलो, देव प्रवाद्या लागीं उलयलो, देव राया लागीं उलयलो, देव नितीकर्ता लागीं उलयलो, देव मनशा लागीं उलयलो. पळया डायरेक्ट देवान कशें उलयलो, मोडा रुपां उलयलो, उजवाडा रुपी उलयलो, देवा एका वाऱ्या वादळा रुपी उलयलो. देव डायरेक्ट देवाचें कन्वर्सेशन मनशाक सांगता. सुवार्थेंत देव उलयना हांगासर जेजू उलयता. जेजू देवाच्या नांवान तो आयलो. पळया कशें आयलो आतां, देव आसुल्लो तो मनशा रूप घेता. मनशा रूप घेता म्हणटाना सर्गीं देव आसुल्लो तो मनीस जाताना सर्गीं देव ना म्हण जाता गी? हा जाता जायना. दर्यांतलें व्हडलो विशाल दर्यो आसा, अरबी दर्यो, तांतली एक बालदी उदक काडना तुवें घरा हाडलें म्हणटा दर्यो खाली जाता? जायना. दर्यांत उदक उणें जाता? जायना. तूं कितलेंय बालदी काड उदक तितलेंच आसता. तशें देव एक बालदी उदक काडलें दर्यांतलें, एक बालदी, दर्यो तसोच उरलो आनी बालदेंतलें उदक हांगा आयलें. बालदेंतलें उदक आयलें तें बांयचें उदक की दर्याचें उदक? बालदेंत हाडलेलें उदक तें आतां हांगा बांयचें उदक जाता की दर्याचें उदक जाता? दर्याचें उदक. कित्याक तें करसणाचें उदक. पूण त्या दर्याक एक आकार आसा. कसलो आकार? त्या उदकाक एक आकार आसा. कसलो आकार? बालदेचो आकार. पळया देव आसुल्लो तो मनीस जालो. पळया आनी मनशाचें रूप ताणें घेतलें. दर्यांत आसलें उदक बालदेक आयलें आनी तें उदक बालदेचें आकार घेता. पळया आतां दर्याची उदकाचे सक्तेंतले सकत ह्या उदकाक आसा गी पुरा सकत आसा, पूण तितलें हें विस्तारण ना, इल्लेशें उदक. कळ्ळें गी? आतां तें उदक आयदनान घाल तापयलें जाल्यार तापयलें क्रमेण तें उदक आसता की तें आयदनांत ना, सुकता. खंय गेलें उदक तें? मायक जालें गी उदक? मायक जालें गी ना, तें वातावरणांत गेलें मोडान. आतां गिमांत इतलें उदक सुकता न्ही गी, खंय येता उदक तें पुरा? मोड जावन वयर रावता आनी जोर पावसाच्या दिसांनी ती मोडां थंड जाताना उदक पडटा सकयल. पळया दर्याचें उदक तें गोडशें उदक जावन पडटा. हांगासर बालदेंत उदक मायक जालें, वातावरणांत रावलें आनी ह्या संदर्भार पळया हो आत्मो जालो. आत्मो आमच्या दोळ्यान दिश्टीक ना पडलेलो आत्मो. बाप आसुल्लो तो पूत जालो, पूस आसुल्लो तो पवित्र आत्मो. पोरण्या सोल्ल्यान बापाची कामां, नव्या सोल्ल्यांत सुवार्थेंत जेजूची कामां आनी धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत पवित्र आत्म्याची कामां. पळया पवित्र आत्म्याची त्रिएका देवाचो ग्रंथ, पवित्र ग्रंथ बायबल त्रिएका देवाचो. देखून तो बाप, तो आनी पूत, तो आनी पवित्र आत्मो, ते त्रिएक देव जातात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या त्रिएका देवाची भुरगीं जाल्लीं आमी ह्या त्रिएका देवाची विस्वास दवरूंक जाय, पातयेणी दवरूंक जाय. तो देव अब्राहम असो, तो देव इजाक असो, तो देव जाकोब असो, तो जेजू सोमी क्रिस्त आमचो, आमचे सवय उलयल्लो, आमचे सवय रावल्लो तो प्रत्येंत आसुल्लो. आनी तो पवित्र आत्मो सदांच आमचे सवय जियेता, आमच्या मुखल्यार रावता, आमच्या फाटल्यार रावता, आमच्या बगलेर रावता, आमच्या वयर रावता आनी आमकां आशिर्वाद दिता. आनी तो पवित्र आत्मो आमचे थंय जियेता. देखून आमी पवित्र आत्म्याची तेंपलां. देखून आयचे दुसरें वाचपी रोमाकारांक बरोवन सांत पावलो म्हणटा आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. देखून हो पवित्र आत्मो आसल्यार मात्र देवा तें आसलो मोग आमच्या थंय आमकां जोड घेवंक जाता. हो पवित्र आत्मो आसल्यार मात्र जेजूची खरो वळख आमकां मेळटा. हो पवित्र आत्मो आसल्यार मात्र देवाची खरी वळख आमकां फावो जाता. देवाचो मोग आमचे थंय जियोंक साध्य जाता. देखून हो पवित्र आत्मो आमचे थंय आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो त्रिंदादेचें फेस्त आचरण करतना आमी त्रिंदादेचीं भुरगीं. देखून आमकां दोतोर शिकयतना कितले देव रे म्हण विचारताले पाद्र्या येवन. एकच देव. कोण तो? देव बाप आनी देव पूत आनी देव पवित्र. तीन जालें ना ते रे, एकच म्हणटाय म्हणटालो पाद्र्या. आमी म्हणचे आसले
एका देवातय ते एक जण बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आनी ह्या ती एका देवाची भुरगीं आमी ताका दृश्टांत बायबल पळया बायबलान पोरणे आसुल्ल्यान देव उलयलो नवे आसुल्ल्यान सुवार्थेन जेजू उलयलो आनी धर्मदाचे कृत्यां पावलोची पत्रां वा उडापण जावंक पुरो पवित्र आत्म्याचीं कृत्यां आनी ती आजुनी आमचें तें आसात देखून म्हज्या मोगाचे भाव भयणीनो ह्या त्रिएका देवाती खरो पातयेनी दवरया विस्वास दवरया बावरतान ह्या त्रिएका देवाक आमचें जिवीत समर्पण दिवया खंडीत आमी निराशी जावचें ना आमचें दूख संतोशान बदलतलें असलें जिवीत जिवंक सुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. आमी बी रावया त्रिएका देवाते आसुलाम सभावार तुसार सगळीं संगता म्हणया सतमंतां देवाक सर्पद्वेदरा बापाक सर्गान वितमीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस्पुताक आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभोवलो अवकार मर्येतान जल्मलो पांच पिलकांनी कसो असले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवान जालो सर्गार सोडलो सर्पद्वेदा देवापाच्या उजव्या बसला थंय तान जिवानी मेल्ल्यान ती मर्सिबेक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या आगातुले पयस सभे भक्तां स्वेकतार पदकाचें बक्षणें कुडीचें जिवान पोंड आसनाचें जिवीत आमेन. आमी सर्त्री एका देवाचीं भुरगीं आमची मागणी आमची गरजो आमची आशा बाबरतान ह्या त्रिदातेच्या पांयांतळा समर्पण दिवया. बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पवित्र आत्मा उगडापी करता ते बावरताचें सतां व्हडे भक्तेन क्रिस्ती लोकांक शिकोवंक आनी त्रिदातीच्या मोगा एकवटाच्या नमुन्यार क्रिस्ती समुदाय बांदून हाडूंक गरज आसा तो दैवीक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी अनित भ्रष्टाचारांनी हर एक वायट सताच्या नितीच्या आनी प्रामाणीकपणाच्या उजवाडान पयस करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत मेतेर जावन तुज्या उतरां मारिफात आमचो भावार्थ घट करूंक सेवेच्या कामांनी भाग घेवन तुजे बरी मोगान आनी एकवटान जिवंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांनी आनी युवाजनांनी भावार्थाची मुळावी सतां उमेदीन शिकोवंक आनी क्रिस्ती मावल्या बरी जिवीत जियोवंक समाज रुपीत करच्या वावरांत हेरांक देख जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हे वेदी भोवती एकठांय जाल्ल्या आमी समेस्तांनी बोबोवी तेदवी आमच्या कुटुंबा जिविताची बुन्याद आनी नमुनो म्हूण वळखून घेवन पवित्र तेदवे सारकें मोगा एकवटाचें जिवीत जिवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सांजूत देवाक समर्पिल्ल्या पिरगेश आनी पुणशताच्या उदारगते खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तांच्या वावुंटीसानीक दानाचो फळ यथेश्ट मापान तांकां मेळसो कर. संगतास ह्या पुणतळार हातीन धरली सगळी योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शाबितायेन फोंता पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींचे भू मोगाळ बापा तुज्या पुता संवसारी धाडून तुजो मोग आमकां तुवें कडीत केलोय पवित्र आत्म्या वरवीं तो मोग सदांच आमचे सवें उरसो केलोय ह्या पासो दर्गां दिता आसतना आमी तुजे मुखार उबारलेली ही सगळी मागणी तुका आमी भेटोवन दिता. आमचे जाणवाय तूं जाणाय आमच्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय तुज्या त्या जाणवायेन आमकां तूं अभ्यासावांनी बर म्हूण आमी मागता. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. मोग आमचे काळजासू वावरांच्या हातासू आवडून आयल्या बा तुझी समोर मोगाक तुझा दिवच्यो फोळादी कर बापा वावरांचो तुवेंच दिल्ली सदेनी आमची सगळी जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. आमची जिणी बदल सगळे जिवीत आमचे तुवेंच दिल्ली सगळी आमची सगळी जिणी बापा मोगान स्वीकार कर. पुण्या वायना सोवे घे आमची जिणी बदल सगळे जिवीत आमचे.
म्हणजे बाबींनी म्हजे तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदा देवापा मानतात असलें जावं मागाती. हे तुमच्या हातूंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या आनी सर्वेस्पर आमच्या भू मोगाळ देवा बवर्तान आनी मोगान पवित्र तित्वेचें नांव उसारूं तुका भेटयता ती आमचे सेवे चिंतेनी पवित्र कर आनी ताचे वरवीं आमी तुका सदां भेटयलेलें बलिदान जावन निर्मी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व कड्या आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकच देव एकलोच सर्वेस्पर पूण तुमी एकच देव आसता एकच जण न्ही बगर एकच देव सैबाचे तेग जण. तुवें उगडापो करून दाखयलेलो हो तुज्या महिमेचो गोठ आमी तिरबावार्तान सत मानता आनी तुज्या पुताची तशेंच पवित्र आत्म्याची ती अंतर नासलेली महिमा कलतेपणी वळखता. खऱ्या आनी सासनाच्या देवा एक एकल्या जणाचो विशेष गुण आनी ते गायचे एकच सैम आनी समासारकी महिमा वंदून तुका आमी प्रणिपात करता. हिस महिमा वाखण देवदूत आनी सर्गीच्यो सगळो दळबार एका स्थळान तुझें कीर्तन निरंतरी गायता. Pavit, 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 zilbaranso सर्वेस्पर तुम सर्गानी संसार भरला तुझ्या बाबा सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. पवित्र घडी आमी संभ्रमता भावांनो भयणीनो आमी दिंबी घालया भक्तीन ह्या रितीन वांटेली जावया. ह्या घडया कितेंय आमी मागता तें घेता बवरतान आमी वांटेली जावया. बापा कुरुसू तो पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झरी तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगते आपले सुकुशेन कस्त मारान सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बवडतसो गुट परगटुया मेलो तुझे मरण
आम्ही समरमता तुझे पुन्हा जीवनपण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो मी भक्तीपणी उडास करता आणि उजिवीत सोंड आणि श्रोवणेची कालस तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडरग सेवतेल्या मासो मेजता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करे. फ्रांसीस आमच्या बापा सैबा पीटर पौल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट करे. तांकां तुजी स्थगती दंतलेल्या समेस्ता तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव करे. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिया देवाचे माय संगती ती सपती भाग्यवंत सुजय भाग्यवंत धर्मदूतां भाग्यवंत उरतात देव आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. त्रिंदादेचेर बावर्त दवरना आमच्या समयान जेजू शिकयलेल्या त्या मागण्या मुखांतर त्रिंदादेची काकूळट आनी कृपा मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचे इसपलेल्या आमकां शिताव तशें आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार. देखुनेची वितां समाधान संतोश आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्त येणे बरोबर शानत रेखतेल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समये जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदत्ता मळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जेत आनी रास वर्सले ताई ससनाच्या ससना. समयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं माय मग सुगुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काबूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मिदिंबी गलिया हांगा पळया ही जावन सजिवंत देवाची शिडी आम्हा समेस्ताच्या मोगान बरोबरी ह्या संवसारी आयिल्ली. ही शिडीच्या जेवणाका पयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर भाग म्हाका फोव ना पूण तुज्या कसुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. जीवितासु उस्वार संसारा ओमी जेसु मोसो दैविकाना पोसो आत्मिकतान बागोसो एकवा आसरो मोसो जेसु गोळ्या बोऱ्या तो जीवित माका जेसू क्रिस्ता करया गये तू माका जेसू गोळ्या बोऱ्या दी तू जीवित
म्हाका जेजू क्रिस्ताक या तूं पाव म्हाका. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बहुमोगाळ बापा या जबाजी परबेच्या दिसात तुका तुझ्या पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएका देवाक बाबार्थान प्रणिपात करून या संस्कारान वांटो आमी घेतला. तुमच्या जिवान अधिक अधिक आमकां बर आणि तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तान संपूर्ण एक कर. हे पर्या संवसारान बाबार्थान चलतना आणि शेके सरकार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळे आमचे जिवीत पवित्र तत्वेचे निरंतर दिन वासनेनी वाखाणणी जावन मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालू. वसून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे ओडुका. मोगा संदेश घेऊन सौम्या आमी वयता. तुझे कृपे व्हडा रास तुजे परगडता. मांसारतान तुझ्या पोषण आमचे केला. कृपे बेसावानी आमकां तुवें बोरल्या. संदेश घेवन सुम्या आमी वेता. तुजे कृपे बोळा रास तुजे परगडता. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद आमकां. भगीन गुरुसाच्या कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो तुमी जाणात सांजुदाच्या पुणतळ भोव पवित्र तळ तुमची ते सवां तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅपा मुखांतर मेला मुखांतर धाडतात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता. कोरोनाच्या आकांताच्या काळात तावन निदळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागोन आसा आनी खंडी जायते बरेपण तुमकां फोव जालां. ह्या बरेपणा स्वरूपकार जावन ह्या पुणतळ सुमोग करूंक तुमकां उलो दिता. ह्या पुणतळार जायते प्रगतीची कामां जावचीं आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशेता. फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करा म्हूण विनंती करता. आमची इस्कल असो वावर जावंक आसा ह्या पुणतळाचे मेंटेनन्स आसा हे सगळें तुमच्या उदारमनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता. देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमो करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकावंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत. हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करन तसो विव्हार तुमी जोडून घेवयेत. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. आमी सदांच तुमचे खातीर मागता. तुमी आमचे खातीर मागा विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं.